झालं. किती वर्ष खूप वर्ष पोर्तुगीज ऑलरेडी दर्गा म्हणून मेन्शन केलंय. एकच मिनिट. सरांनी एक बहुमोल अशी मदत केली आणि त्या मदती खातीर आपल्या फकीरपटा वाड्याच्या वतीन त्यांना एक सन्मान चिन्ह रमेश का पुढे फकीर पाटर आसा आनी ज्या दर्गा हांगासर म्हाका दिसता ही पोर्चुगीज टायमाची जे आयज पोर्चुगीज आमच्या हांगासून ज्या टायमार आसले त्या टायमाची ही आमची दर्गा हेंच्यांनी सांबाळून दवरलेली आसा. जे आमी सगळे भावा सारखे सगळे जाण आमी वागतात अशेंच तेंच्यांनी सगळ्यांनी बरें हें करचें. जे आयज हांगासर तेंच्यांनी म्हाजो सत्कार केल्लो आसा जे आयज खूब बरें दिसता. जे आयज इतल्या पिढयांनी हांगासर हेचेर कोणीच लक्ष दिवंक नासलें. जी दर्गा तेंची आसली देवाची सदांच खऱ्यांनी म्हणटा ते आपले जेन्ना हें आसता मंदीर आसता समज एक चर्च आसता दर्गा आसता ती सदांच बरी आसूंक जाय. जेन्ना तूं प्रे करूंक वयता तेन्ना देवाक ते दिसता. ताका लागून आयज देवान म्हाका दिसता खंयच्याच तरी तेंच्या तकलेन घातलें आनी म्हाज्या कडेन जर तेंच्यांनी म्हाज्या कडेन कितें हेल्प मागलो तितलो हेल्प तेंकां हांवें केलो आनी आयज तेंच्यांनी हांगासर बऱ्यान बरी ही हांगासर तेंच्यांनी वास्तू हांगासर बऱ्यान बरी केल्ली आसा जी द्वारका हांगा आनी तेंकां सगळ्यांक बरें हांगासर नमाजूय पडोवंक मेळटलें. जे आयज तेंच्यांनी हांगासर पोर्चुगीज टायमाचेर आयज तेणी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की केन्नासून हांगासर हे ट्राय करता जे आयज हें बांदून बरें हें तेंकां मेळचें म्हणून जे आयज तेंकां मेळ्ळलें आसा. तेंच्यांनी असो बरो तेजो मेंटेन दवरचो आनी जे आयज ते सगळे जाण हांगासर हिंदू मुस्लीम आनी सगळे जाण हांगासर ह्या वाड्यार सगळे जाण भाव कशे मानून ते बरे वागतात तशेंच तेंच्यांनी फुडें बी बरें अशें वागचें. आनी जे आज हे तेंकां दिल्लें आसा देवान करून दिल्लें आसा देव सदांच ते फाटल्यान आसता तशेंच आयज तेंच्या फाटल्यान देवूय आसा. तशेंच तेंच्यांनी हे बरें सगळे जाण रावचे आनी जे आयज हांगासर ते काम करून दिल्लें आनी आयज म्हाका हांगासर आपयल्ल्या बद्दल तेंकां हांव थँक्स म्हणटा. फकीर वाठार म्हणजे हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन सगळे एकवटीन हांगा रावतात आनी तेचेच आयज सांगपाचें खरें म्हटल्यार आमच्या सरान खंयची जात पात पळोवचे पयलीं हिंदू समान आनी सगळेच आमकां समान आसा त्या प्रमाणे सरान आयज आमचे एक पिराचे खूब वर्सां पयलींचे तेंचें देवूळ आसा ते आयज तकली सरान तांकां हेल्प केलेली आसा आनी आयज ते बऱ्या पैकी बांदून जाल्लेले आसा. तेन्ना आयज तेंच्यांनी स्वता म्हणून सराक आपयलो आनी स्वता म्हणून तेंनी सराक आमचो सत्कार केल्लो आसा. म्हणून खरेंच सर अशें आमची बऱ्याच लोकांनी सरान आमची कामां केल्ली अशी तांकांय कळले की सरान आपल्या कितें केलें म्हणून आयज तेंच्यांनी हक्कान सराक आपयलो आनी आयज तेंच्यांनी सत्कार केल्लो आसा. म्हणून तेंचे सुद्दां आभार मानता आनी सरान केल्या बद्दल सराचें हांव स्वागत करता. दरगाह का काम रुका हुआ था जैसे प्रवीण भाई आए तभी से हमारा दरगाह काम एक नंबर हो गया है. और वो पहले था कि ऐसा था कई लोगों को हमने बोल चुके थे उनके पास से कहीं हुआ नहीं, वो मदद तक टूटने आया था किसी की मदद नहीं तो मदद के कोई भक्त बोलते एक साया बन के हमारे पीछे से खड़े रहे प्रवीण भाई. इसके लिए अच्छा लगा हमको, बहुत अच्छा लगा. आने वाला देखता है कि किसने किया क्या नहीं किया, सब लोग पूछते तो अच्छा लगा. इनका नाम हम लोग आगे बढ़ाएंगे और हमारे दरगाह के वली अपने संदल पीर बाबा शाह इनको आगे जिता के लाएंगे ये हमने उम्मीद रखते हैं. और मेरे तो सब खत्म करता हूँ.